The much anticipated crash barrier project along the Dabolim Airport shortcut road from Vale Junction to St. Jacinto Island began on Tuesday. Dabolim MLA and Minister Mavin Godino officially launched the project, joined by Chikalim Panchayat and PWD officials along with several road users. दोंगर कोसळटालो बिल्डिंग हांगा आयला कशें सांबाळटलो तेकाय आमी स्टेप्स घेवन येता तुमी पयला ते कितें जाल्लें आसा ते कशें नेटिंग घालून आनी म्हाका दिसता देव हांगा सांबाळटा पयले म्हणल्यार हिंगा ल्हान देवूळ आयलें आनी तेका लागून देवच हांगा हें सांबाळटा तें सगळें करतना तरी आसतना लोक हांगा इतले स्पिडीन येता हो शॉर्टकट जावन आसा एअरपोर्ट एवरीबडी प्रिफर्स टू गो दिस सायड शॉर्टकट आसा म्हूण चड करून आमचे टॅक्सी भाव एक सेफ्टी मेजर म्हणून पयले एक टायमा आमी टॅक्सी हे सायडी वचपाक बंद केल्ले एक आमी मागीर रोड मातशें रुंदीकरण खंय जाता थिंगा केलें हॉट मिक्सिंग केलें आनी कॅमेराय आमी लायले गार्बेज हाडून उडयता म्हूण आनी मागीर आतां बॅरिकेड जे आमकां जाय आसले आय एम व्हेरी ग्रेटफूल टू National Highway Authorities and I think Harish is here that ultimately we got it passed and they are starting the work. Amonkar starting the work. Zatitle begin korche at a cost of 66 lakhs and 32,000 I think. This particular barricading will be done. The lok kon sogol aspana ki shortcut sogle marpa sotta life ani tashe zala shortcut metta lok घुसले safety पयना आसतना पण this is for the safety. अशे अनेक वस्त आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जायत आसात काय थोडे दीस पयलीं डेली आमी ऑलमोस्ट ऑल्टरनेट डे आमी ट्रान्सफॉर्मर इनॉग्रेशन केलां आतां सेफ्टी बॅरिकेड आमी घालता तुमी पळयतले येता एवरी वीक कितें ना कितें आसतलें तें आमचें काम करपाचें आमकां संवय जाल्ली आसा आनी अशेंच आमी काम करतले आनी खूब म्हत्वाची गोश्ट म्हणल्यार आतां हांव पणजे वयता आमी लॉन्च करता म्हणजे दीस IDC न्यू एक्झिट पॉलिसी म्हणजे न्यू एक्झिट पॉलिसी म्हळ्यार कितें पयले ऑनरेबल CM ते लॉन्च करतलो हांवें म्हाजे नोदरे जेन्ना हाडले आनी हांवें डिजिटल सर्वे करून घेतला फर्स्ट टायम इन IDC मोर देन 12 lakh square meters of land is lying idle without utilization. How we got it? Through digital survey. लोकां ते विकपाकूय मेळना पयली पॉलिसी बदलली ट्रान्सफर फी आहा ती काडली आमी न्यू इंडस्ट्री पॉलिसी हाडटकच मागीर ती न्यू ट्रान्सफर पॉलिसी काडली अंडर IDC आनी आतां आमी एक्झिट पॉलिसी केला सपोज म्हाजो जागो आहा म्हाजी शेड आहा वा म्हाजो प्लॉट आहा वा हाफ कंप्लिटेड शेड आहा आय कॅन इजिली ट्रेड इट टू यू पीपल इफ यू आर पुटिंग अप सम इंडस्ट्री विदाउट going through any formality. It is done so in such a simple and transparent manner. It is like people will be allowed to sell their shed or their land along with the shed to another entrepreneur. So economic activity will pick up in a big way. So yeah, we are making it happen. Now at 11:30, Honorable Chief Minister is launching this exit policy. The Vasco BJP Mandal along with Vasco MLA Krishna Salkar, MMC Councillor Shami Salkar, MMC Chairperson Girish Porkar and others organized a tree plantation program at a government school in Vasco. Bamboo and medicinal plants were planted during the event. Vasco MLA Krishna Salkar mentioned that the center has initiated a 15-day program named Ek Ped Maa Ke Naam, during which each councillor and karyakarta will plant trees. पेड मा के नाम हो जो कार्यक्रम आसा ताचे आज आमी बांबू सॅपलिंग्स तशेंच थोडी मेडिसिनल प्लांट्स लावन आमी आज मनयलो ह्या हातूंतल्यान आमी पर्यावरण आमकां कितलें गरजेचें आसा आनी पर्यावरणा खातीर आज भुरगीं आसा थोडी भुरगीं आशिल्लीं आमची स्कुलांतली त्या भुरग्यां पर्यंत हो मेसेज वचून त्या भुरग्यांनीच फुडें ह्या पर्यावरणाचो भार सांबाळपाची गरज आसा त्या दृश्टीन आज सगळींच कार्यरत जाली जाल्यार खंय तरी आमकां फुडें जे पर्यावरण वेवस्थीत समतोल राखपा खातीर एक आमकां हेल्प जातलो म्हणून अशे कार्यक्रम हांव म्हणटा की सगळ्या फक्त हांगाच न्ही सगळ्या कडेन ऑर्गनायज करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो येता ते दिसता आमी आतां वाडता आनी खरेंच बरें काम आमच्या भारतीय जनता पार्टी वार्षिक आमी करतात पूण ह्या वर्सा आमी आमच्या मेन जी वास्को सिटीन जी शाळा आसा जी हालींच आमच्या आमदारान रिनोवेट केलेली एक बरी सुंदरशी शाळा थंयसर आमी आयज ही झाडां लावपाची सुरू केला आनी आमी तेंचे टिचरींक आनी स्टुडंटांक रिस्पॉन्सिबिलिटी दिल्या कित्याक बाबा तुमी ती देखभाल करची अशें जावपा जायना कित्याक आमी आयज झाडां लायले आमी पाणी घातलें आनी फोटो मारले जावपा जायना ती फुडें आमी 3 म्हयन्यान येवन आमी पळयतले बाबा झाडां ही बरी
दवरल्या काय ते तेंच्यांनी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतल्या की ती पळयतले म्हणून. तुम्ही पळयलें की 5 वर्सां भारतीय जनता पार्टी कितें जाल्यार कितें लोकां खातीर आमच्या देशा खातीर पर्यावरणा खातीर कितें जाल्यार कितें करत आसता आनी ताजोच भाग म्हणून इलेक्शन हालींच जाला पूण रोखडेच आमी परत एकदां कामां लागून भारतीय जनता पार्टीन आमकां 15 दिसांचो कार्यक्रम दिला. तातूंत भितरलो हो एक भाग आसा तो एक पेड़ माँ के नाम म्हणून आमी असं ताका नाव दिलां म्हणजे एक झाड तुज्या आवय खातीर म्हणून. आनी आमी सगळेच भारत माता आमी म्हणटाच ना भारत माता म्हणटा म्हणजे भारताक आमी आमची आवय म्हणटा आमच्या देशाक आमची आवय म्हणटा आनी त्या आवयचें रक्षण करप हें सगळ्यांची कर्तव्य आसा आनी त्या कर्तव्याचें पालन करता आसतना आज आमी प्रत्येक जाण आज भारतीय जनता पार्टी मंडळान हो कार्यक्रम ऑर्गनायज केला. अशें प्रत्येक कावन्सिलर प्रत्येक आमचो कार्यकर्तो एक झाड प्रत्येक जाण लायतो आनी तें झाड देशा खातीर डेडिकेट करतलो आनी त्या खातीर हांव सगळ्यां कडेन उलोवंक मागता भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांक भितर सगळ्यांनी आज आमची जी क्लायमेटीक चेंज जाता ग्लोबल वॉर्मिंग जाता हे सगळें लक्षांत दवरून म्हाका दिसता जितली झाडां आमी लावपाक जाय ती कमीच आमकां. सो सगळ्यांनी आपलो एक देशा खातीर कॉन्ट्रिब्युशन म्हणून प्रत्येक जाणांनी खंय नाल्यार खंय आपलें एक झाड लावचें. During a site inspection of constituency Kotalim, MLA Antonio Vaz witnessed a scooter is suddenly falling on the road at Upasnagar. The MLA promptly rushed to the spot, attended to the injured man and arranged for his referral to hospital. साइडन